कॉलेजीची शंकर गावडे सर, देवेश बांदोडा बायोडायव्हर्सिटी सिटी कमिटीचे बाकीचे मेंबर्स आणि हांगा म्हजे समोर दिसपी आमचे फुडाराचे जलयोद्धा. उदक ही मुळावी गरज हे ताण लागतकच सगळ्यांक कळटा, पूण आयच्या समाजात उदका विशीं आशिल्ले इनडिफरन्स पळोवन फुडाराचो हुस्को जाता. मेळत ते व्हांवते उदकान उडोवप, उदकाची नाका तशी वाट लावप ह्यो गोश्टी सर्रास चलता. आशाताई सारकिले वेटरन सतत कितें तरी करूंक जाय अशें चिंतीत आसता. मधुबाब सारकिले म्हालगडे सतत पेपरांत बरोवन उदका विशीं जाणविकाय हाडपाचो यत्न करतात. हांव स्वता फाटलीं 30 वर्सां उदकाची जाणविकाय हाडपाचो सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. फोंडा शारांतले नितळ उदकाचे झरे सांबाळून दवरचे म्हणून कॉलेजीच्या भुरग्यांची टीम घेवन आमी बद्द दिल्लीक निती आयोगा फुडें रिपोर्ट प्रेजेंट केलो. अजून ताचेर कांय जायना ही खंत म्हज्या मनांत कायच आसता. म्युनिसिपल रिवर स्टोरीसांतल्यान आपले प्रयत्न करीत आसा. तरी सुद्दां आतां दिसता गरज आसा ती प्रत्येकान जलयोद्धा किंवा वॉटर वॉरियर जावपाची. आतां वॉटर वॉरियर म्हळ्यार खुबशे मोठे हें न्ही, ते कितें आनी कशे तरेन तुमी वॉटर वॉरियर जावं येता हाज्या लागून आमी एक वर्कशॉप आशाताईच्या प्रेरणेंतल्यान महालक्ष्मी देवा कडेन घडोवन हाडलें. आनी हे वॉटर वॉरियर्स तेन्ना एक टिचर आशिल्ल्यान दोळ्या मुखार आयली ती स्कुलांतली भुरग्यांक वळण लावप हें खूब सोंपें, जाणट्यांक समजावपा पेक्षा चडूच सोंपें अशें म्हजें एक प्रामाणीक मत. हे वर्कशॉप घडोवन हाडपाक आमकां BMC बांदोडाचे तरणाटे एडवोकेट सुनील आनी तांचे वांगडी हांची साथ मेळ्ळी आनी 15 स्कुलांक आमी आपोवणें धाडलें. त्या 15 स्कुलांतलीं 11 स्कुलां फक्त स्कुलां आमच्या प्रोग्रामांक आयलीं आपापल्या टिमी बरोबर. ह्या वर्कशॉपांत आमी 3 गोश्टीचेर भर दिली. म्हादयचे वरिश्ट जे आमच्या दारांत उबे आसा ताजे विशीं भुरग्यांक कळचें, ताजे विशीं जाणविकाय जावची म्हणून आमी संगीत नाट्यांतल्यान तें दाखोवपाची वेवस्था केली. हे वरिश्ट ताळटलीं जाल्यार आमी आमच्या उदकाचे स्त्रोत बरे भशेन सांबाळपाची आज गरज आसा आनी म्हणूनच जणेकल्यान जलयोद्धा जावपाची गरज आसा. ह्या वर्कशॉपांत आमी प्रामुख्यान 3 गोश्टी भुरग्यांच्या मनात बिंबोवपाचे प्रयत्न केले. एक म्हणजे आजचे घडयेक उदकाचो स्टेटस कितें आसा गोंयांत हें आमी तांकां सांगलें. उदक तांणी कशे तरेन आपले परीन सांबाळपाक जाता हें सांगलें. दुसरें तांकां सांगलें की पावसाचें उदक आमी जाता तितलें जमनीत जिरोवंक जाय कारण ती आमची फुडाराची बँक. आज फाल्यां म्हादयचें उदक बंद जालें जाल्यार आमी उदका विशीं तडफडूंक जायना. आमकां जाय आसा तें आमच्या बांयतलें आमच्या झऱ्यांतलें नितळ उदक आनी तें करतलीं जाल्यार आज पावसाचें उदक जमनीत जिरोवपाची गरज आसा. आनी तिसरें व्हांवतें उदक म्हेळें करचें न्ही. आमी पळयता खंय व्हाळ आसा थंय कितें तरी पोटली प्लास्टिकान घालून पडिल्लीच आसता. हें जावचें न्ही आनी कोणीय करता जाल्यार तुमी तें आडावचें. हें एक खंयचोय भुरगो आपल्या पद्दतीन करूंक शकता. ह्यो 3 गोश्टी करतना आदी करावे आनी मत सांगावे ह्या उक्तीनुसार आमी भुरग्यांक सांगलें तुमी करात. एक 4 म्हयने आमी तुमकां दितात. तुमी तुमच्या परीन लोकां मदीं अवेरनेस हाडपाचो प्रयत्न करा आनी तें तुमी कशे पद्दतीन केलें आनी तें हेरांक सांगात. म्हणजे कितें जातलें प्रत्येक एका भुरग्यान एकट्या मनशाक जरी सांगलें एकट्या भुरग्याक तरी इन्फ्लुएन्स केलो किंवा तांचे मनाचेर परिणाम करून हाडलो तरी सुद्दां 50 जाणां आयिल्लीं ती 100 लोक जातात. 100 लोकांचे 200 आनी हें वाडपाक वेळ लागना. ऑगस्ट ते डिसेंबर मेरेन उदका विशीं अवेरनेस करपाचेर एक आमी कॉम्पिटिशनूय अनावन्स केल्लें तेन्ना आनी म्हाका खबर आसा सगळ्या स्कुलांनी कितें नाल्यार कितें तरी हाजेर केलांच आसतलें. पूण 4 स्कुलांनी आमकां जशें आमी मागिल्ले तशे रिपोर्ट धाडले आनी आज आमकां आयचो दीस ह्या भुरग्यांची तोखणाय करपाची. आमी भुरग्यांक स्कुलाक मेमेंटो तो तांकां सतत याद करतलो की वॉटर अवेरनेस हें सदांच हाजे फुडें तांणी करूंक जाय. हें तांकां जाणवी करून दिवपाचो मेमेंटो आनी ज्या भुरग्यांनी भाग घेतलो तांकां कॅश प्रायज
संजीवनांतल्यान आज दितात. एक याद दवरात, एकूच सांगतासाठी इतल्या 4 म्हयन्यांनी हें सोंपूं ना. हें युद्ध आसा उदक सांबाळपाचें, उदक राखपाचें आमच्या फुडाराक खातीर. सविता मॅडमीन म्हणलां तशें जल हें जीवन आनी तें जल जीवन जर आसलें जाल्यारूच आमचो फुडार निघटलो. देव बरें.